एक्सपिरियन्स आयलो आनी एक संद मेळ्ळी म्हाका लोकां कडेन डायरेक्ट वचपाची. ह्या इलेक्शना खातीर ज्या ज्या लोकांनी खरें तर आयज आमी ही प्रेस आपयल्या ती ज्या लोकांनी इलेक्शनान म्हाका वोट केले सगळ्याच लोकां मेरेन म्हाका वचप शक्य जालें ना. जितलें म्हाका शक्य आशिल्लें म्हज्या कॅपेसिटीच्या हाजेर हांव लोकां मेरेन पावलें आनी तितल्या खूबच म्हणजे जशें जशें शक्य आशिल्लें तशें तशें हांव लोकां मेरेन पावलें. म्हज्या कमिटीनी म्हाका खूब साथ दिलो आनी ज्या ज्या लोकां कडेन हांव पावलें ज्या लोकांनी स्वता म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी जांकां हांव कॉन्टेक्ट करपाक शकलें ना जावं त्या लोकांनी म्हाका कॉन्टेक्ट करपाक शकलें ना अशें आसतना सुद्दां तांच्यांनी फक्त मिलन वांयगणकर हे मनीस इलेक्शनाक उबे रावला हें पळयलें आनी तांच्यांनी आपले वोट्स दिले. अशें सगळे म्हजे जे वोटर्स आसा म्हजे फ्रेंड्स आसात म्हजे रिलेटिव्स आसात म्हजे वळखीचे आनी जितले जितले लोकांनी म्हाका एक बरे कॅन्डिडेट म्हणून जाय ज्या ज्या लोकांनी म्हाका वोट केले आसा त्या सगळ्यांक हांव थँक्स म्हणटा आयच्या ह्या क्षणाक. तेच बरोबर ज्या मिडियान सगळ्यान व्हडलो सपोर्ट म्हाका केल्लो आसा स्वता तांच्या म्हणजे कॅपेसिटीचेर तांच्यांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा. मिडिया कडेन चड सुद्दां जरी हांव पावलें ना तरी जाल्यार म्हाका तांच्यांनी जितलो सपोर्ट केल्लो आसा तो म्हज्या खातीर खूब म्हत्वाचो आशिल्लो आनी हे तांचे मिडियाचे उपकार हांव खऱ्यांनीच केन्नाच विसरूंक शकना. आनी मुखारूय जेन्ना म्हजी वाटचाल आसतली सोशियो पॉलिटिकल म्हज्या कार्यान मिडिया मदीं सदांच हांव तांचे उपकारी आसतलें आनी तांची म्हाका हांव अपेक्षा करता व्यक्त करता की हो सपोर्ट सदां काळ तांचो आसता. तेच बरोबर म्हाका आयज एक गोश्ट अशी हांगासर सांगपाची आसा की म्हाका खूब कमी टायम मेळ्ळो आनी हांव जाय त्या प्रमाणांत कारण एकले भोंवप जावं कमिटी इतली आनी तांचे बरोबर हें इतलें पॉसिबल नाशिल्लें. आख्खो जो हें आसा आमचो नॉर्थ गोवा आसा ताका इतलो कवर करप पॉसिबल नाशिल्लें. आनी जेन्ना हें जालें म्हाका टिकेट म्हणजे कॅन्डिडेट म्हणून हांवें हें केलें फॉर्म भरलें आनी ताज्या उपरांत रोखडोच म्हाका कांय कारणांक लागून कारण हांवें जेन्ना हें नॉमिनेशन फायल केलें सुरवातीकूच म्हटल्यार म्हाका BJPचे जे हें आसा तांच्यांनी म्हाका ऑब्जेक्शन हाडलें म्हज्या नॉमिनेशन जें फायल केलें त्या फॉर्माचेर आनी तातूंतल्यान म्हणजे खंय तरी म्हाका आडखळ हाडपाचो एक प्रयत्न जाल्लो. कारण ह्या लोकांनी म्हजो खऱ्यांनी धोसको घेतलेलो असो म्हाका दिसता. कारण म्हजे जे हें आसा संपर्क जो म्हजो आसा तो सगळो गोंयभर आसा आनी हातूंतल्यान खरेंच कितें तरी एक परिणाम जावंक शकता असो तांकां धोसको आशिल्लो आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी एक प्रयत्न केलो की म्हजें नॉमिनेशन जें आसा तें भायर पडचें अशें म्हणून आनी तांच्यांनी रिटर्न ऑब्जेक्शन फायल केलें. पूण तातूंतल्यानूय एक हें आसा सही सलामत म्हणटात तशें कारण कांयच ऑब्जेक्शन घेवपा सारकें कांय हें नाशिल्लें. तातूंतल्यान हांव म्हजें जें नॉमिनेशन आसा तें रिटेन जालें. आनी दुसरें म्हटल्यार साम दाम दंड भेद अशे चारूय ज्यो गोश्टी आसात त्यो म्हजे बाबतीन खूब हें जालो ताजो इम्प्लिमेंटेशन जालें आनी ताका लागून खुबश्या प्रमाणान म्हजेर हें आयलें लिमिट्स आयल्यो म्हाका प्रचार करपा खातीर आनी ताका लागून लोकांक अशें दिसलें की मिलनान नॉमिनेशन फायल केलें आनी खंयचे तरी पार्टेक जावं हे पार्टेन ताका पयशे दिले आनी ते प्रचार करपाचो ताजो स्टॉप जालो असो म्हणून खूब लोकांचो एक समज आसा. आनी म्हाका तशें विचारताय बी अशे कितलेशेच म्हजे फ्रेंड्स विचारता म्हणजे वळखीचे लोक विचारता तुवें प्रचार कित्याक कमी जालो तुजो म्हणजे हाजें कारण कितें काय म्हणून जाल्यार म्हाका म्हज्या ह्या सगळ्या म्हज्या फ्रेंड्सांक जांकां तांकां दुबाव आसा जाल्यार तांकां म्हाका सांगपाक जाय की पार्टे कडल्यान म्हणटा तो आमकां झिरो फंडींग आशिल्लें. हो स्टेटमेंट आसा हो स्टेटमेंट बँकेंतल्यान हांव घेवन आयिल्लें आसा कारण आमकां हो करंट अकावंट आशिल्ल्या कारणान आमकां करंट अकावंटाक पासबूक मेळना ताका लागून हो स्टेटमेंट हांव घेवन आयलां आनी पार्टे कडल्यान हो झिरो फंडींग आसा. ताका लागून म्हजें हें अशें आसा म्हजें रिक्वेस्ट आसा म्हजे जे फ्रेंड्स आसा तांकां रिक्वेस्ट आसा जे म्हाका लोक विचारतात की मिलनान पयशे घेतले आनी खंय तरी ताणें आपलो प्रचार कमी केलो जावं प्रचार थांबयलो अशें कांयच ना. म्हज्या ज्या कॅपेसिटीन आशिल्ले ते प्रमाणे हांवें म्हजे खर्च करून आनी म्हजे कांय फ्रेंड्स आसात तांच्यांनी हो हें थोडे फार जो हेल्प केलो आनी ताका लागून हांव म्हजें जे जितले पॉसिबल आशिल्लें तितलो प्रचार करपाक पावलें. म्हाका फकत म्हज्या ज्या लोकांनी म्हाका आयज सपोर्ट केल्लो आसा इलेक्शना खातीर आनी मॉरल सपोर्ट दिल्लो आसा म्हज्या प्रेस मिडियान म्हाका सपोर्ट दिल्लो आसा तांचे खातीर आयज हांव
आनी हे कमिटीकूय हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी आयज ही प्रेस हांव हांगासर सोंपयता आसतना सगळ्या म्हज्या मिडियाक परत एकदां धन्यवाद म्हणटा. तुमकां कितें टायम हें जालो, तुमकां लेस मेवलो टायम, तुमी पयली तयारी करून घातली अचानक कशें जालें डिसिजन? ना, हें कशें आसा, पार्टी कडेन खुबशीं नांवां पाविल्लीं गोंयांतल्यान कॅन्डिडेट अशें म्हणून, आनी तातूंतल्यान म्हजेंय नांव आमच्या कोणें आमचे जनरल सेक्रेटरीन पावयलें अशें, आनी ताजेर विचार जावन मागीर म्हजें नांव हें करता म्हणसर म्हाका म्हणजे कॅन्डिडेट म्हणून नांव हें करता म्हणसर मातसो टायम गेलो आनी लास्ट मिनटाक म्हणटात तशें हें जालें म्हजें नांव तांच्यांनी सिलेक्ट केलें आनी म्हाका कॅन्डिडेट म्हणून तुवें इलेक्शन लडोवचें अशें म्हणून सांगलें. आनी हें ह्या सगळ्या प्रोसेसान म्हणजे ऑन लास्ट मिनटाक म्हाका फॉर्म भरपाक पडलो. आनी तातूंतल्यान कशें आसता, आमची गोंयांत BSP पार्टी बऱ्याच काळा पासून आसा, पूण आमचे कडेन लोक म्हणजे मॅन पावर जी आसा ती आमचे कडेन चड नाशिल्ल्या कारणान खुबशे लिमिट्स आयल्यो आनी ताका लागून काम करपूय पॉसिबल जालें ना. कारण टॅक्निकल खुबश्यो गोश्टी आसता, मागीर इलेक्शन कमिशन म्हणा तातूंतल्यान खुबश्यो गोश्टी आसा त्यो करपा खातीरूय मनीस जाय आसतात, थंय आमकां लिमिटेशन्स आयले आनी ह्या तुमच्यान बरोच टायम गेलो. आनी तुमकां जशें हांवें म्हटलां की साम दाम दंड भेद ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो म्हजे बाबतीन इम्प्लिमेंट जाल्यो आनी बऱ्याच लोकां कडल्यान. तुमकां सांगलां की म्हणजे फस्टूच हें जें जालें तें BJPन म्हजेर हें म्हणजे हें घातलेलें की ऑब्जेक्शन फायल केलें तेंच्यांनी. थंयच्यान म्हणजे तांकां भंय आशिल्लो की हांगासर खंय तरी परिणाम शुअर जातलो म्हणून, आनी तो जावपाचोच आशिल्लो जर मातसो थोडो टायम मेळिल्लो आनी जर थोडे समज एक एक्सेस मेळिल्लो पार्टी कडल्यान, थोडे समजा जर एक आमकां फंडींग सुद्दां जर जाल्लें जाल्यार आमकां एक मुखार वचपाक आनी बरो एक हें मेळटलो आशिल्लो. आनी टायम लिमीट आशिल्लेच आमकां, खूब कमी टायम मेळ्ळो, ताका लागून हो परिणाम जालो. ओके, 227 आतां इलेक्शन चालू जातली, ती तुमची कितें तयारी आहा हेजेर? ना, कशें आसा, आमी आत्ताच सद्या कांय सांगूंक शकना, कारण पार्टी आसा, पार्टीचे आमचे हे आसा, लोक आसा, आनी ते पार्टी जेन्ना थारयतली म्हणजे वयर मेरेन ते वचूंक जाय न्ही. कारण आयज आमी लोकसभा इलेक्शन लडयल्लें आसा आनी पार्टी जेन्ना पळय थारयतली, पार्टी कडेन गेल्या उपरांत तेन्ना मागीर आमचें जें डिसिजन आसतलें पळय पार्टी डिसायड करतली. ओके. मैं BSP स्टेट प्रेसिडेंट गोवा का सैयद वजीर आप सबका यहाँ पर स्वागत करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ. और हमारा मकसद ये प्रेस देने का ये है कि अभी हमारा इलेक्शन हुआ तो वो हमारे गोवा के लोगों ने बहुत सारा वोटिंग हो गई और हम सबके लिए धन्यवाद करते हुए मैं यहाँ पर हमारे साथ हैं हमारे कैंडिडेट दिलीप और उनके बाजू में हैं मंजू मदार जो सेक्रेटरी हैं, फिर हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब हैं भानुदास साहब, और ट्रेजरर हैं हमारे शांताराम जी, और साथ में हैं हमारे कमेटी मेंबर बादशाह भाई. तो इनका आपका सबका स्वागत करते हुए अभी आपको आगे का जो है आपको बताएं. रामदास सूर्यवंशी, जनरल सेक्रेटरी धोरच्या समाज पार्टी गोवा. तुम्ही जाण आसतलें की तुमकां खबर आसा की गोंया राज्यांत 2 सीट लोकसभेची आशिल्ली, त्या दोनूय सिटाचेर आमी धोरच्या समाज पार्टीन कॅन्डिडेट दिली. दोनूय कॅन्डिडेटांनी वोटींग बरी घेतली आसा आमच्या मता प्रमाणे. कांय लोकांच्या मता प्रमाणे की जिखून येवपाक इतके वोटींग घेवन तितके वोटींग घेवन BSPक सामकीच कमी वोटींग पडलें आनी अशें उलयतात. परंतु आमच्या ज्या पद्दतीन आमी काम करता, ग्राउंड रुटाचेर आमी काम करता, त्या पद्दतीन आमी काम केल्लें आसा आनी ती आमकां वोटींग पडलेली आसा. बाकीच्या लोकां प्रमाणे किंवा बाकीच्या कॅन्डिडेटा प्रमाणे आमकां वोटींग पडूना हे वेगळें आसा. परंतु ज्या लोकांनी आमकां वोटींग केल्ली आसा, ज्यांनी आमकां भरभरून प्रेम दिल्लें आसा, भरभरून मोग दिल्लो आसा, त्या लोकांचे आयज हांव आभार मानता. आनी त्याच प्रमाणे ह्या फुडें बहुजन समाज पार्टी गोंयांत फार मोठ्या प्रमाणात काम करतली आनी फुडें सरतली. जे आतापर्यंतचे जे आमचे जे आसा रेकॉर्ड आसा, ज्या पयलीं आमी लोकसभेचे इलेक्शन लडिल्लें आसा
विधानसभेचे इलेक्शन लढयलेले आसा, आमकां अनुभव आसा त्या पद्दतीन आमी काम करतले. परंतु याच्या फुडें ज्या पद्दतीन आमी काम करतले, मोठ्या प्रमाणात आमी काम करतले, लोकांपर्यंत वयतले. आनी जे बहुजन समाज पार्टीचे जे तत्व आसा, बहुजन समाज पार्टी कित्याक ह्या देशात निर्माण जाली, कित्याक बहुजन समाज पार्टी किंवा डॉक्टर मान्यवर काशीरामजी कित्याक बहुजन समाज पार्टीचो जन्म घालचो पडलो, हे सगळ्या पद्दतीचे आमकां लोकांपर्यंत पावूंक जाय. हेच्या पयलीं काँग्रेस BJP ह्या देशात राज्य केल्लें आसा. काँग्रेसीन गेले 60-70 वर्सां राज केल्लें आसा. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी घटना बरयल्ली आसा, घटनेन सगळे अधिकार दिल्ले आसा SC, ST, OBC. परंतु जेन्ना OBCक अधिकार दिवपाचो प्रश्न आयलो तेन्ना सरदार वल्लभभाई पटेल आनी बाकीचे जे काय काँग्रेसी लोक होते तांचे विरोध केलो की OBCक कित्याक रिजर्वेशन दिना. बाबासाहेबांनी सरदार वल्लभभाई पटेलाक समजून सांगला की जे OBC जे आसा त्यांची आर्थिक परिस्थिती मातशी बरी आसा, SC, ST पेक्षा बरी आसा. परंतु जे सामाजिक आणि शैक्षणिक जी परिस्थिती आसा OBCची ती दलितापेक्षाही वेगळी आसा. दलिताची तर शैक्षणिक बरी बरी आसतली, परंतु OBC भितर शैक्षणिक जे आसा स्तर आसा खूप खालावलेलो आसा आनी तांकां रिजर्वेशनाची गरज आसा. अशा पद्दतीन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी सरदार वल्लभभाई पटेलाक समजावून सांगलें. तरी सुद्दां तो राज्य जायना, राज्य जावंक तो मान्य करूं ना. म्हणून बाबासाहेबांनी सांगलें की हांव घटनेत एक कलम घालता, त्या कलमा प्रमाणे याच्या नंतर तुम्ही ह्या देशातल्या सगळ्या OBCचे जितके OBC जाती आसात त्यांचे सर्वे करपाचे, खंयच्या जातीक OBCन घालपाचे हे ठरवपाचे, त्या पद्दतीन तांकां रिजर्वेशन दिवपाचें. सध्या SC, ST रिजर्वेशन आमकां. परंतु काँग्रेसीची जबाबदारी आसली की ज्या घटनेप्रमाणे एक कमिशन नेमून त्या कमिशनाप्रमाणे जाता तितके बेगीन OBCक रिजर्वेशन दिवंक जाय आसलें. त्याप्रमाणे त्यांनी काकासाहेब कालेलकर आयोग निर्माण केलो, नेमलो. परंतु काकासाहेब कालेलकर हो जातीयवादी मनीस. त्याने सर्वे केलो आणि आपला रिपोर्ट नेहरूकडे सुपूर्द केलो. परंतु त्याने वेगळ्या पद्धतीने सांगले की हे पर्सनल सांगले की तो रिपोर्ट तुम्ही मानपाचे ना आणि त्यांना रिजर्वेशन दिवपाचें ना. म्हणून नेरून काढून तो कचऱ्याच्या टोपलीन उडयलो, बॉक्सान उडयलो. त्याच्यानंतर गेले जर आम्ही विचार केलो की 1950 ते 1990 40 वर्सां OBCक रिजर्वेशन मेळूंक ना. म्हणून ह्या रिजर्वेशनाक लागून जर तुम्ही जर पळयले की युनिव्हर्सिटी किंवा मोठमोठे जे हे आसा कॉलेजीस आसा थंय OBCचो एक सुद्दां प्राध्यापक नाशिल्लो, कारण थंय रिजर्वेशनच लागता. परंतु ज्या नंतर विश्वनाथ प्रताप सिंगान रिजर्वेशन दिले 90 नंतर BP मंडळाचं हे मांडलं त्यांनी रिपोर्ट मान्य केलो आणि ताका रिजर्वेशन दिलें. हेका कारण अशें आसा की एक अरुण कांबळे म्हणून आसा महाराष्ट्रात आणि तो VP सिंग ताका आपला मानसपुत्र मानलो आणि त्याने त्या अरुण कांबळेन VP सिंगाक बसून सगळे व्यवस्थित सांगले किंवा OBC कित्याक गरज आसा रिजर्वेशनाची, कित्याक जरी ते आर्थिक दृश्य जर बरे आसले तरी शैक्षणिक आणि सामाजिक दृश्या ते मागसले आसाच. हे VP सिंगान त्या अरुण कांबळेच्या आयकल्यान त्या BP मंडळ कमिशन मान्य केलं. म्हणजे जवळजवळ 40 वर्षे काँग्रेसीन त्याचं हे केलं, अवॉइड केलं रिजर्वेशन दिलं. म्हणजे काँग्रेसी विरोधक आसा OBCचे किंवा देशातल्या बॅकवर्ड समाजाची विरोधक आसा. त्याच्यानंतर जेन्ना VP सिंगान हे दिलं रिजर्वेशन दिलें ताका विरोध केलो BJPचो सपोर्ट आसलो VP सिंगाक. परंतु BP मंडळ कमिशन मान्य केल्या कारणाने म्हणून VP सिंगाचे सरकार पडले. म्हणून हे भाजप आणि काँग्रेस दोन्ही हे OBCचे SC ST किंवा ह्या देशाचा जो बॅकवर्ड क्लास त्या विरोधक असं हे मान्य जातं. म्हणून आमकां ह्या देशाचो जो खालचो समाज आसा सकल समाज ताका वयर काडपाचो आसा आनी ताका हे करपाचें आसा. म्हाका दिसता चड वेळ जाल्लो आसा. तेच्या नंतर आमचे जे कॅन्डिडेट आसा नॉर्थ गोव्याचे बाय मिलान